भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकान 22:8 वड 6 आमकां अशें म्हणटा. 2 सामुएल चॅप्टर 8:6 दाविदान हाता घेतल्या सर्व कामांनी सर्वेस्परान ताका जैत दिले. परतून म्हणटा दाविदान हाता घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परान ताका जैत दिले. म्हज्या मोगाचेरो दीस वो आयचो सोमार आसूं, आशिर्वाद आसूं, बेसम आसूं, कृपे आसूं, दैवीक शक्तीन भरलेलो जावं दी. तुमी हाता घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर देव आशिर्वादीत करूं दी, बेसमांनी भरूं दी. आयच्या ह्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करता आसतना उतार अशें म्हणटा की दाविदान हाती घेतल्या सर्व कामांनी सर्वेस्परान ताका जैत दिले. दाविदान हाता घेतल्या सर कामांनी सर्वेस्परान ताका जैत दिले. जैत ओन्ली देवातून मात्र आमच्या जिवितान येवंक साध्य आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेरू दावीद देवा सांगात आसलो. दावीद जैत येवन देवाच्या बळवंत हाताखाल आसलो. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां भोव आपुरबेन दाविदान हाता गेल्ल्या सर कामाचेर सर्वेस्परान ताका जैत दिले म्हळ्यार सर्वेस्पर ताच्या सांगात आसलो. त्या खातीर उसार आमी साम 121 3 पटी सकाळीच्या वेळा ह्या उतराचेर भरोसो दवरया, पातयेणी दवरया. प्रत्येक जॉब चॅप्टर 42:2, आयसाया 45:2 and 3, साम 121 सगळी सांगात म्हणून देवाच्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आमी आराम करता आसतना उतार आमकां सुटका लाभयता, उतार आमकां बळवंत करता, उतार आमकां सत्यवंत करता. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा आमची सगळी अस्कतकाय, आमचे ड्रायनेस, आमचे उणेपण, आमी खंयच्या कामां हाता घालूं वेते आसा आयच्या दिसा, जावं फुडें मेडिकल टेस्ट वेते आसा, जावं फुडें आमी अस्कत जाते आसां, जावं फुडें आमी कंगाल जावन आसां, आमी निराश जावन आसां, तेंते सावन आमच्या जिवितांत जैत व्हरते आसा. ह्या सोमाराच्या दिसा देवाच्या बळवंत हाताखाल आमकां आमी समर्पण दिवया. इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:6 वळ 13 म्हणटा की हांव तुजो देव तुका भुजयतलो, राखतलो आनी सांबाळटलो. हांव तुजो देव हर एक दिसा तुका भुजयतलो जावन आसा. कोणातावन येता आमकां आदार. साम 121:2 म्हणटा की ओन्ली देवातावन मात्र आमकां आदार येता.
म्हळ्यार प्रत्येक देव आमच्या पक्षान हर एका दिसा आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुमेची सगळ्यात अनुभव करून सगळी सांगाता मेळून जो 42:2 आयसाया 45:2-3 साम 121 या सकाळच्या वेळा एक घडी जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया प्रत्येक बाहेट असले वर्ड ऑफ गॉड ना तुमकां बाहेट ना प्रत्येक बायबल खडा आणि सकाळच्या वेळा हे उतार आमी उत्साहाने कर माग्या यश उतार आमकां धैर्यवंत करून दी फळवंत करून दी सत्यवंत करून दी म्हणून विश्वासान म्हणया तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दारांची फूड करतलो आणि लोंगडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो हे परी अंश सर्वेस म्हण तुका कळीस जातले तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खैतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना क्षमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदांकाळ दुसऱ्या पोटी मागता असताना आमचे हात आमी उक्ते दवरया आणि माग्या तो सगळे करूंक शकताय मोगाळ बापा या सकाळीच्या वेळा म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातान दिता या सोमारचो दीस आज फळवंत हाताकाल म्हाका हांव समर्पित करता आसतना तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर सर्गीच्या सत्यान म्हाका भर दैवीक कृपेन म्हाका भर म्हणून सगळी परतून फुडें म्हणया तूं सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो हांव काश्यांच्या दारांची फूड करतलो आणि लोंगडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो हे परी हांव सर्वेस म्हण तुका कळीत जातले तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खैतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणे रचना सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना क्षमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदांकाळ वैसुम्या जेजू हांव भायर भितर वेता आसतना म्हाका राखतालो सांबाळटलो म्हाका सोडयतलो म्हाका आशिर्वादीत करतलो धनी सुमी सडवंदा तूं जावन आसाय तुज्या उतराद्वारे आज तूं म्हजे उलयते आसाय सुम्या गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती तूं म्हाका दितालो धनी जावन आसा ही तुजी बसवणी जावन आसा सुम्या बसवणी एकडे आमचे दोळे धांपया देवाच्या उतराचेर पाती येवया देवाच्या उतराचेर भरोसो दवराय वळा तो सगळें करूंक शकता आज तुवें तो फायट करते आसा एक्सोडस 14:14 आज म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरां खंयच्याय वस्तूक आमी भुलते आसा ह्या सकाळच्या वेळार देवाची उतरां फळवत जावया देवाची दैवीक उतरांची सकत आमच्या काळसा भितर इगोवन देवळा काळसा भितर इगोवन दी आमची अस्कत काय पयसरो देवळा आमचे उण्यापण पयसरो देवळा आमची अडकळी आमकां सोडून नसो देवळा आमचे जिवीत सुमेचे ते समर्पित करया जाता जाल्यार आमच्या काळजान आमचो हात दवरया आनी विस्वासान म्हणा वळा तूं सगळें करूंक शकताय सुम्या तूं सगळें करूंक शकताय सुम्या तूं असाध्य म्हणलें कितेंच ना असाध्य म्हणलें कितेंच ना सुम्या तूं सगळें करूंक शकताय मेल्ल्या 3 दीस कुडीन कुसल्या लाजराची कूड परतून तुवें जिवंत केलें वयसल्या सुम्या आज म्हज्या जिवितान वरती महत् कार्य करूंक तुका ती सकत आसा तुका ती पदवी आसा हांव सत म्हणटा हांव फात येता हांव सत म्हणटा हांव फात येता जायरसाची तूं मरण पावल्या वेळा सुम्या त्या सुवाते तूं गेलाय मात्र न्ही
12 वर्षाच्या चलयेक ते उठायला सुम्या तर सुम्या आज म्हजी जिवित देवची अस्कातकायची उण्यापणाची अडकळेची असमाधानाची हे सगळी मोडा तुझ्यान मात्र काढून उडोंक जाता जेजू जेजू आज उलय सुम्या मुझ्या लागी सुम्या तुझ्या महान शक्तीचेर आज वंदवन आसा तुझ्या महान शक्तीचेर फात येवन आसा तुझ्या महान शक्तीचेर विश्वास दवरून आसा आणि सगळी उत्साहाने कर म्हणया तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य न्ही म्हूण हांव जाणा हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो अवकाशाचे दारांची फोड करतलो आणि लोकडाचे आडामे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी सर्वेस्पोर म्हूण तुका कळी जातले तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांव म्हणतो वळखतलोय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता कैतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार तो तुझे पाय निसरोंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आणि सदां मोगाळा जेजू ह्या सकाळच्या वेळा म्हजी जिवीत हांव तुज्या हातान दिता जेजू म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातान दिता जेजू म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हजें सर्वस्व हांव तुज्या हातान दिता आज तुवें म्हाका चलोवन उरयची तुवें म्हाका राखून उरयची तुज्या पवित्र आत्म्यान तुवें म्हाका भरयची सुम्या संवसारी अस्कत भुलाना जावच्या संवसारी वायट सांपडना जावच्या तुज्या बळवंत हाताखाल आज म्हाका हांव तुज्या हातान समर्पित करता म्हणून विश्वासान आमी तुज्याले परतून मागता हांव तुझ्याच हातान जीव प्राण मोजो तूच म्हजो आसरो वै सुम्या जेजू जीवित मोजे वै जेजू तुझे विणे जेजू ना शांती ना परवसो परतून म्हणया आमी तुझ्या साता जीव प्राण म्हजो जीव प्राण मोजो वै सुम्या जेजू तुजी काकोत आनी करपा आज म्हजेर वतय सुम्या जीवित जेजू मोजे तुज्या आत्म्यान आज म्हाका भर सुम्या जेजू तुज्या दैवी शक्तीन आज म्हाका भर सुम्या जेजू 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 तू मोग जीवो वै सुम्या राया अमृत जीवितासो तुज्या कृपेन आज म्हाका भर तुज्या दैवी शक्तीन आज म्हाका भर म्हजें उण्यापण पयस कर म्हजी अस्कत काय पयस कर म्हजी अडकळे पयस कर जेजू तुजी सकत आज म्हजी जिवितां वतय सुम्या सुम्या आज हांवें चलोंक जाय ती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू हांवें चलोंक जाय ती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू हांवें चलोंक जाय ती वाट आज तूं म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू हांवें चलोंक जाय ती वाट आज तूं म्हाका दाखय सुम्या दाखय दाखय सुम्या दाखय सुम्या Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise and thank you, glory. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. We worship you, Jesus. Thank you, Lord. तुझ्या स्पिरिटांवर तुझ्या पदव्यांवर तुझ्या कृपेंवर अभिषेक anoint कर जेजू दैवी शक्तींवर तुझी पदवी आमचेर वतय सुम्या सगळ्या सांगण्यात आमकां सोडय तुझी कृपा आमचे देवय तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर तुझ्या दैवीक ज्ञानान आमकां भर म्हणून परत मागता घेवया आमी उतार Psalm 118 verse 7 Psalm 118 verse 7 उतार आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो पळय इकडे अपुरबायेचे उतार हे सकाळच्या वेळार
आम्ही अनुभव करीचे उतर असो पण अर्थ करून घ्या सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा एवरी डे आम्ही सकाळी उठला तशें म्हणजे सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा आम्ही संसाराच्या वस्तूच्या पातयेवन इवन संसार कोणी म्हणटा की हांव तुज्या सांगात आसा ना लास्ट आमकां हांस सोडटा म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या पुरवायची टेस्ट मनी हांव तुमच्या मुखार दवरता फाटल्या दिसा एका कन्वेन्शनाक गेल्ल्या वेळार एका तरणाट्यान म्हणली टेस्ट मनी 28 इयर्स तरणाटो तो म्हणा लागलो की आमी दुबळ्या कुटुंबाची आमकां सारकें गरी ना डाडा कुली कामां वता म्हजी मम्मी कुली कामां वता कशें म्हज्या मम्मीन म्हाका शिकयलें आनी लास्ट शिकप जाल्ल्या तक्षण म्हजी मम्मी म्हणा लागली की कुटुंबादारा लागीं कशें म्हणी एक पोटी म्हज्या पुता भायर व्हरा म्हजी एक पोटी म्हज्या पुता भायर व्हरा आनी कितेंय तुमकां गरज आसा तो तुमकां हेल्पाक पावतलो कित्याक म्हळ्यार हे कुटुंब दुबळे कुटुंब तांच्या कुटुंबांतले सगळे भायल्या गांवांत आसात आनी हांगा आयिल्ल्या वेळार तांकां बरें पळोवचें इवन तांकां सगळें सांबाळचें हें सगळें ती करताली आनी जेन्ना भुरग्यांचें शिकप जालें ह्या आवयन कुटुंबांतल्या सगळ्या लागीं विचार एक हेल्प करा एक आदार दिया कांयच नाका म्हजी 2 कांगणां आसात ती दवर म्हणून म्हज्या पुता भायर धाडटो पयशे घालचे नाका एक पुढे विसा करून दिया मात्र नाही एक काम सोदून दिया सगळी येस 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 म्हणा लागली जाल्यार कोणी तांच्या आदारा पावना कोणी तांच्या आदारा पावना हो तरणाटो सगळ्या तांच्या कुटुंबादारा लागीं विचारले लागलो एक पोटी म्हाका आदार दिया कोणी म्हणी कित्याक आमचे ल्हानशे नळ्याचें घर आमकां कोणाचो आदार ना कोणी आमच्या आदारा पावनात तुम्ही कोण म्हणी एकली आमकां हेल्प करा पयशे नाका म्हज्या मम्मीची 2 कांगणां म्हणी दवर तिणें पयशे दिता म्हणल्यार ओन्ली म्हाका वाट दाखयची कित्याक म्हळ्यार बारगांवांत आज म्हज्या पावोना म्हज्या मोगाचे न्हू निमाणे घडये सगळ्या कुटुंबादारांनी फोन उखलूचे स्टॉप केले हो भुरगो तरणाटो सगळ्या काळजांत तुटलो आनी जेन्ना 2021 आमचे मागणे त्याच्या हातान मेळ्ळे आनी 2022 तो ताबोर आश्रमाक रितीरेंत आयलो अपूर्वायत रितीर केली ताणें ह्या 3-4 दीस आयतारा सांजे तावन बुधवारा दनपार पर्यंत सगळे रितीरेंत ताणें रडोवंक सुरू केलें आनी काळजांत पडले गाय जेजू समर्पित कर म्हणलें की हांवें वाचलें उतार साम 121:2 कोण म्हज्या आदाराक येता ओन्ली म्हजो सर्वेस्पर देव मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार खरी गजाल जावन आसा देवाचे उतार जिबे आनी क्रियात्मक कित्याक हो तरणाटो आपले टेस्टमनी दिवन म्हणा लागलो की हांवें ते मागले 4 दिसाची रिटीडेन सोम्या आमच्या कुटुंबादार आमच्या आदारा पावनात आमचे सैरी देरी आमच्या आदारा पावनात हांव तुमच्या मुखार एक ल्हानशी काणी दवरता ह्या भुरग्याची टेस्टमनी थंयच दवरता वर्ड ऑफ गॉड हांगा दवरता एक काणी दवरता आयका म्हज्या मोगाचे न्हू एक दीस भांगार लोंगडा लागीं म्हणटा गी हर एक वेळार म्हाकाय हातोड्यान धाडयतात तुकाय हातोड्यान धाडयतात म्हाकाय उज्यान घान मेल्ट करून हातोड्यान धाडयता तुकाय उज्यान घान तांबडे करून हातोड्यान धाडयता तूं कितें इतलें रडटाय हांव पळय कित्याक रड्यान रडना तूं कितें इतलें भोव मारते आसय कितले इतले भोव मारते आसय ताकाच लोंगाड म्हणटा की ह्या भांगारा लागीं पळय सायबा तुकाय उज्यान घालतात म्हाकाय उज्यान घालतात तुकाय हातोड्यान धाडयतात म्हाकाय हातोड्यान धाडयतात कित्याक तूं बोब मारलें म्हळ्यार तुका धाडोवची हातोडी जावन आसा तूं भांगार जावन आसा तुका धाडोवची लोंगडाची हातोडी जावन आसा ताका तुका कांय फरक पडना म्हाका धाडोवची लोंगडाची हातोडी ते लोंगाड जावन आसा म्हळ्यार आपल्याच सायबाचें जावन आसा आपल्या सायबाचें म्हळ्यार तो म्हजोच व्यक्ती जावन आसा लोंगाड म्हजेच जावन आसा तेन्ना आपल्यानी आपल्याक मारल्या वेळार ते कठीण दुखता म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या काणयेंत अर्थ आसा परतून सांगता की लोंगडा धाडयता आसतना लोंगडाक दुखताले कित्याक म्हळ्यार धाडयल्ले लोंगडान धाडोवचे लोंगडाकच जेन्ना लोंगडान भांगारा धाडयता आसतना फरक पडनातले कित्याक त्यो पराय जावन आसा भांगार आनी लोंगड विंगड जावन आसले तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत आपल्यानी दुखयल्ल्या वेळार कठीण आमकां दुखता आमच्यांनी केंडल्या वेळार कठीण आमकां दुखता आमच्यांनी सकयल गेल्ल्या वेळार कठीण आमकां दूख भोगते आसता ह्यो तरणाटो म्हणा लागलो की सगळ्यांनी आमकां दुखयले सगळ्यांनी आमकां केंडले कोणी आमच्या आदारा पावना 4 दिसा ह्या रितीन
जेजू म्हज्या आदारा पावलो, जेजू म्हज्या आदारा पावलो. त्या दिसतावन हांवें बायबल उक्तें करूंक सुरू केलें. रितीर जाली परतून हांव गांवांत गेलो आनी म्हज्या मम्मी डॅडी सांगत रावलो. हर एक दिसा हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. हर एक दिसा मागण्यांत जॉयन जालो. हर एक सकाळी मिसेच्या बलिदानात भाग घेतले. एक दीस सोमी म्हणालो उठ आनी वच. खंय वयचें कितें वचचें कांयच कळीत ना म्हाका. हांवें दुबयची कशें म्हणी म्हज्या मम्मी दुबय गेलो. दुबय वता आसतना खंय कांयच कळीत ना. फ्लायटार बसलो 1:21 कंटिन्यू उसारतेलो कितल्या पटी, 1 पटी न्ही, 10 पटी न्ही, 20 पटी न्ही, 25 पटी न्ही, कंटिन्यू. कित्याक म्हणल्यार म्हाका आदारच ना. ओन्ली सोम्यान म्हाका आदार दिजे. मम्मी डॅडी म्हणाले पुता कोणाच्या घरा वेते. हांवें सांगलें की सोमी म्हाका वाट दाखयता. मम्मी तूं हर एक दीस मागताय तें मागणें व्यर्थ जायना. म्हज्या मोगाचें न्हू प्लेनार बसून सुमार 1.5 घंटो जावंक आनी ताणें कोंत काडून तेच करूंक जाय. 1.5 घंटो वर्ड ऑफ गॉड वाचलें. घंटो जावंक आनी कोंत काडून तेच करता आसतना ताका इल्ली जेम येयली. तें कोंत दुसऱ्याच्या आंगार पडलें आनी त्या व्यक्तीन विंचून हाका उठोवन हाच्या हातान दिलें आनी तांचे उलोवणें जालें. तोय क्रिस्ती होय क्रिस्ती. तांचे फ्रेंडशीप जालें. पळय देवाचो पवित्र आत्मा कसो काम करता. हो तरणाटो तेडे सगळे आपल्या जिविताची घडीत सांगूंक लागलो. हो व्यक्ती म्हणूंक लागलो की तूं कांय वरी करनाका, तूं आमच्या रुमांत ये. तूं आमच्या पळय देवाचो आत्मा कसो काम करता. तूं आमच्या रुमांत ये. कित्याक आज दाविदाचे प्रत्येक तर वाचया आमी देवाचे उतार आमकां भोव अपुर्बेन हांगा म्हणटा की पळय प्रत्येक तरां दैवी सकत अनुभव करचे आमी. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 17 वर्स 43 अशें म्हणटा. फिलिस्तीन दाविदाक म्हळें एक दांडो घेवन तुवें म्हजे सरशी येवंक हांव कितें सुणें आनी ताणें आपल्या देवाचें नांव काडून दाविदाचें शिराप केलो. वर्स 44 आनी ताका म्हळें ये म्हजेशी आनी हांव तुजें मांस आकाशाच्या सुकण्याक आनी रानवट मनशां तें खावंक दिता. 45 दाविदान ताका जाप दिली तूं म्हजेशी तालवार भालो आनी बर्जी घेवन आयलाय पूण हांव तुजेशी दळबराच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला. पूण हांव तुजेशी दळबराच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला. हो तरणाटो गरजून वेता आसतना हांव जेजूच्या नांवान दुबय वेतालो. जेजू म्हज्या आदारा पावतलो. तो म्हज्या मुखल्यान वेतालो. ताका साथ म्हणलें कांयच ना. त्या उतराचेर फत येवन एक बॅग हातान घेवन ओन्ली टिकेट आनी विजा काडून तो शिदा फ्लायटार बसून गेलो. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया तेजे 2 घंट्या मागण्या देवान ताका आदार दिलो. ह्या तरणाट्यान दिले टेस्टमनी ब्रदर म्हाका वाटेर कोणी एक वारसुरो मेळ्ळो. ताणें ताच्या घरा वेले मात्र न्ही एक हप्त्या भितर म्हाका ताणें काम करून दिलें. ब्रदर आज हांव एका कंपनीच्या बॉसच्या हाताखाल काम करता. म्हज्या हाताखाल 17 जाणां काम करते आसा. म्हज्या मोगाचें हो तरणाटो म्हणालो की हांव म्हज्या जेजूच्या नांवान गेलो. हांव म्हज्या बळवंत सडवंदराच्या नांवान गेलो. म्हज्या सोम्यान म्हाका सोण घालूं ना. आज सुमार 1.5 लाखा वयर हांव भाग घेते आसा. आज म्हजी सैरी तैरी म्हाका फोन करते आसा. म्हजी कुटुंबांतले म्हाका फोन करते आसा. ब्रदर आमी एक ल्हानशा पाक्याच्या घरांत आसले. आज आमी स्लॅबाचें घर बांदलां. म्हजो डाडा म्हजी मम्मी आतां कुली कामां वचना ब्रदर. तेंचे तोंड हांसो आसा. ताका 3 पुटी हांवें दुबय व्हेला आनी सगळे दुबय भोंवडेला. त्या जिवितान पळयनातले सगळ्याच पळोवंक तांकां सोम्यान भाग करून दिलें. मोगाचें सकाळीचो वेळ एक आशिर्वाद आसूं. आयज सोमारचो दीस त्या सोम्याच्या नांवान आराम करा. मनशाच्या खंयच्या सक्तेचेर न्ही, पयशाच्या बळाचेर न्ही, तुज्या जाणवायच्या पदवेचेर न्ही, तुज्या बळाचेर न्ही, तुज्या अधिकाराचेर न्ही, ओन्ली सर्वेस्परा देवाच्या नांवान. दावीद म्हणा लागलो की भुरगो दावीद म्हणा लागलो की गोलियाताक म्हणाले हांव आयला म्हज्या देवाच्या नांवान. तुज्यार तालवार आसा, बर्जी आसा, सगळें आसा. हांव आयला ओन्ली सर्वेस्पराच्या नांवान. म्हज्या एक फातर गोलियाता सकयल घालूंक लागलो. कित्याक तो फातर न्ही, देवाची महान सकत, देवाची महान पदवी. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भुरग्याच्या हातांत आसले ओन्ली टिकेट आनी विजा आनी थोडे पयशे. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू सोम्याच्या नांवान हो भुरगो भायर सरलो. देवान आपल्या दुताक ताच्या कुशीन दवरलो.
देवान आपल्या दुताक त्या तरणाट्याच्या कुशीन दवरलो. मात्र नाही की तरणाट्याचे सगळं फुडार देवान उक्ते गेले. तरणाट्यानो, या लाईनी तुम्ही आज देवाची तर ऐकत जाल्यार आज देवाच्या महान सक्तीचेर पातयेया, देवाच्या महान पदवेचेर पातयेया. तो देव तुमच्या जिविताक अनेक वाट दाखयतलो. देव आपल्या दुताक तुझ्या कुशीन दवरतलो आणि तुझे जिवीत एक उदरगतीच्या पावंड्यार पावतले. पळय जुजेची जिवीत, जुजे बापाय सांगता एक भुरगो जावन आसलो, तसो जुजे पावलो इजिप्टाचो कारभारी जावन. तुमच्या जिवितान देवाक इम्पॉसिबल म्हणले कितें म्हणे आसा की, आज देवा असाध्य म्हणले कितें म्हणे आसा की. जोब 42:2, आयजाया 45:2 and 3, Psalm 121. बरें बरोवन घ्या. एवरीडे मॉर्निंग उठता आसतना वाचा, हे प्रिंट आउट काढा, वाचा वाचा वाचा. त्याच उतरान हर एक दीस आराम करया. पळय सर्गीची वरती महान सकत तुम्ही अनुभव करण्यात येतल्यात. एकडी आमचे दोळे दांपया आणि मागया. मोगाळ बापा, सकाळच्या वेळार मागता बापा, कितल्या बाबडे जिवितान फेलियर अनुभव करण्यातला, सलवणी अनुभव करण्यातला, गतीन आसात, बेसरान आसात. आज तुझे उतार त्यांना बॉल दिवं दी. या तरणाटीचे टेस्टमनी आज जणकल्याची काळ जमान उस वाढून दी. सगळं सांगलेत हांव जणकला सुटका आणि सोडवण लाभय बापा. बापा तुझ्या आत्म्यान भर, तुझ्या दैवी शक्तीन भर, तुझ्या पदव्यान भर बापा. बापा निराशपणात हांव, एकसूटपणात हांव, अस्कात काय हांव, असमानता तनात हांव, इरार येता, अडकळत हांव, सुटका आणि सोडवण लाभय. जणकल्याचो फुडार तुझ्या हातात आसा बापा. आयुष्यांत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तणीर असल्या, लास्ट स्टेजर असल्या, कष्टातल्या, दोळ्यांच्या दुखा गळयतल्या, कॅन्सराच्या पिडेन वळवळटल्या, आज डायलिसिसान वळवळटल्या, विंगड समस्या वळत जाल्या, कोणाचे टेस्ट आसा, कोणाचे ऑपरेशन आसा, परगांवची विजा आज इंटरव्यू आसा तांची. सुम्या जणकला तुझ्या मुखार उबारता. कोणाची एक्झाम आसा, सुम्या हे फुडारा डिसिजन घेवचो दीस आयचो थोड्या दिवसांचो जावन आसा. हे सुम्या तुझ्या आत्म्यान बोर, तुझ्या आत्म्यान बोर, तुझ्या आत्म्यान बोर. तुझी कृपा जणकल्याच्या बाबडे जिवितांत देवय. तुझ्या रक्तान नितळ कर, आशीर्वादित कर, बेसवणी बोर म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता. आमेन. मोगाच्यानो, आज सोमाराचो दीस जावन आसा. सांजेर इन्फ्रेंट जीजस चर्च जोगेश्वरी सांजे 6 वरां राती 9 वरांपर्यंत विशेष अर्गावाकणी, मेसेचे बलिदान, देवाची उतराची परगटणी, विशेष आराधना. तरणाट्यानो, वडिलांनो, पिडेस्तांनो, हर एकला कष्टातून येया. सांगा एकामेका वडा संख्याने या. हायवेच्या कुशीनीत आसा इन्फ्रेंट जीजस चर्च जोगेश्वर इष्ट. सांगा एकामेकाक ये वड संख्यान सोमेची दैवी सकल दैवी पदवी जणकले अनुभव करया. तसेच म्हज्या मोगाच्या आज देनपरा पहिल्या उपादेसावेर विशेष सुटकेचे मागणे आसा. हे मागणे सकाळीचे मागणे तुम्ही ऐकाया आणि दुसऱ्या कोणा शेअर करा. आणि देनपरा 2:45 to 4 o'clock जणकले जॉईन जाया. सर्गीची सकत आम्ही अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या पुताक CA इंटरमिडिएट ग्रुप 1 पास जावच्या खातीर ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिलें देवाचें उतार ती कळनासतना दीस आनी रात मागोवन आसली. आनी तिच्या पुताक बरें रिजल्ट फावो केल्ल्या खातीर धन्य देवाक काळसंतावन ती अर्गां दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो न्हवरो जर्मनींत काम करनासलो आनी हर एक वर्सा ताका टॅक्साचे पयशे मेळटले आनी त्या वर्सा ताका टॅक्साचे पयशे सारके मेळनातले वरवीं तो मुस्तखंतीन आसलो आनी टॅक्साचे फॉर्म फिल करूंक आयकनातलो. तवळ तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागून आसली. तशेंच सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली आनी तवळ थंयसर सांगिल्लें उतर ह्या 7 दिसां भितर कोणी कितेंच मागोन आसा जाल्यार ता भावार्थान मागिल्लें तांकां जेजू दितलो म्हणून. तशें ती भावार्थान मागोन आसली आनी ह्या 7 दिसां भितर देवान तांचेर बेसांव वतलें आनी ताका मेळोवंक आशिल्ले सर पयशे ताका फावो जाले आनी ह्या खातीर ती देवाक आज काळसंतावन अर्गां दितात.
प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका हाय डायबिटीक आसलें आनी तावळ तिणें ब्लड टेस्ट करून पळयतना डाक्टरान तिका इल्लें लिव्हराचें प्रॉब्लम आसा म्हणून सांगलें. तिका मस्त भिरांत आसली आनी तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली. आनी ताचे उपरांत ती ब्लड टेस्ट करूंक परत्यान हॉस्पिटलाक गेल्या तवळ तिचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी डाक्टरान तिका लिव्हर फंक्शनिंगाक दिल्ले टॅबलेट्स रावयले आनी तिका भलायकी पाटी दिल्ल्या देवाक ती काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या फ्रेंडाच्या पुताची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या फ्रेंडाच्या पुताक ताळ्यांत एक घाय जाल्लो आनी डाक्टरान बायोप्सी करून सांगलें 4 ते 5 म्हयने जायचे गूण जावंक म्हणून. तवळ तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली आनी फकत 1 म्हयन्यांनी ताच्या ताळ्यांत जाल्लो घाय गूण जालो आनी ताका देवान पेखवणी लावयल्या आनी भलायकी पाटी मेळ्ळ्या खातीर ती देवाक आज काळसंतावन अर्गां दितात.